नमस्कार. आयज बुधवार आनी सकाळची फुडें आमी च्या पिवन भायर सरली पणजे वचपाक लोकोत्सवाक. आयज अशें आयकून येयलां की लोकोत्सवाचो हो सेकेंड लास्ट दीस म्हणून बेगीन आमी च्या पियाली आनी भायर सरली. कला अकॅडमी कडेन हांगा पावलीं आमी. पार्कींग सोदता टायम जालो. पळय लोकोत्सवाक आतां आमी भितर सरता आनी हांगा इतले बरे कपडे येयल्या. एक टायमलेस पीसीस सारके, म्हणजे ते केन्नाच ओल्ड जावचे ना असले एम्ब्रॉयडर्ड आनी खूब तरेचे कलमकारी आनी खूब भशेचे कपडे येयल्या. आनी तरी हे फावटी म्हाका दिसता स्टॉल्स कमी आसा. ह्यो डॉल्स इतल्यो बऱ्यो दिसताल्यो न्हू आनी हे फ्लावर्स न्हू जुटांच्यो केल्या. हांवें कितें घेतलें काय म्हटल्यार हांवें थंय आजून कांयच घेवंक ना. आनी मागीर फुडें आमी हे फूड स्टॉल्साक गेले. सगळे न्हू प्रायसीस मात खूब हाय आसले. कपड्यांचे 1500चे हितून आसा आनी खावपाच्योच वस्ती 150 रुपीसाचेर 100 रुपीसाचेर धाकटे ते कचोरी बीन तसले मेळटा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी ट्राय करूंक शकता. हे मार्बल्सांचे एलिफंट्स आनी स्टॅच्यूज बीन येयले. मागीर आमी जेवपाक गेलीं. हांवें इसवणाची थाळी घेतली आनी ताणें चोणाकाची थाळी घेतली. जेवण मात एकदम बरें आसलें पूण म्हारग बीन तशेंच आसलें. 450 रुपया थाळी पडली आमकां. आनी मागीर माणक्यो खाल्ली आनी मागीर घरा येयली परत.